दर वर्सा पावसाचें आगमन जालें काय सेरावली सबवेत उदक तुमिल्ल्यान येरादारीक आडखळ निर्माण जाता. इंजिनात उदक वचून लोकांच्यो गाडयो बंद पडटात अशी थळाव्यांची कागाळ आसा. ह्याय वर्सा सबवेत उदक तुमिल्ल्यान फक्त एक वाट उक्ती दवरिल्ली आसा. थळाव्या आमदाराक ह्या विशीं कळीत केल्लें आसा. मजगतीं पावसान विसव घेतिल्ल्यान उदकाक वाट करून दिवपाचो यत्न करतले अशें उपसरपंच लेस्ली डोराडो सांगता. मात ह्या समस्येचेर बेगोबेग उपाय काडपा खातीर पंचायतीन जिल्लोधिकाऱ्याक तशेंच भौशीक बांदकाम खात्याक पत्र बरोवन लेगीत दखल घेवंक नाशिल्ल्याचें सरपंच सीमा शंके सांगता. ना ना हिंगा हो कोण कसलो फायट ना. मेन म्हळ्यार आमगे एम एल ए कितले पळोवन गेलो ना खुंयचे ताका खूंय एक होंड माताय ते माताय वयताय लोक पडटा सगळें ताका कोण गेलो ना. Is not interesting in his village. हो एक्चुली हो रोड केल्लो लोकांक बरो वचपाक म्हणजे उदक वता तें सॉल्व कोनाय, प्रॉब्लम सॉल्व कोनाय. सॉल्व कित्याक कोनाय, पी डब्ल्यू कोनाय, कित्याक कोनाय तें खबर ना. कित्याक एम एल ए पयलीं इंट्रस्ट आसपा जायो. एम एल ए इंट्रस्ट जाल्यार सगळें काम जाता. आमी कन्सर्न डिपार्टमेंटाक लेटर केलें. कलेक्टरान ऑर्डर काडली दोनी पावसां हे बंद करची आनी बॅरिकेड्स लायले ट्रॅफिक सेलान. आनी आमी डिपार्टमेंटाक लेटर केलें पीडब्ल्यूडी की जावं पावसां यूज करूंक मेळना, आमकां प्रॉब्लम जाता. आनी आमी लोकल एमएलएकूय एक लेटर करता आतां आनी ते क्लीन अप करपाक आनी बेगीन जाता तितू बेगीन मातशें आज चालू करता. पावस बंद जालो आनी ड्रेनींग सिस्टम ना, ताका पंपींग घालूंक पडटलें सद्या जरी तर हो यूज जाता जाल्यार. आनी टेक्निकली प्रॉब्लम जाता, लेवल एक जाता आनी उदक बंद उरता आनी मागीर सडनली गाडी हें जाता, एंटर जाता आनी बंद पडटा, मागीर प्रॉब्लम जाता. हो टेक्निकली सारकें ना. टेक्निकली चोवपाक गेले जाल्यार ते वॉटर लेवल आनी ते मागीर जाता, टेक्निकली सारकें ना असोच म्हाका. आमकां पावसा हो अंडरपास आमकां यूज करपाक मेळना. उदक सारकें चड भरता आनी लोकांगे गाडये सगल्यो भितर उरून ब्लॉक जावन सगळे तेंगे इंजिनाक उदक वचून ते बंद पडटा. लोकांगे हे नंबर प्लेट सुद्दां पडल्ले आसात. आमी पीडब्ल्यूडी रेल्वे बी लेटर केल्ले आसा, अजून कांय एक्शन जावना आनी कांय. कितें म्हणून बरयलां तुमी? ते अंडरपासाक कितें उपाय करचो म्हणून. आतां हो बांदून फायदो कांय ना. ना, कांय जावना फायदो. पावसा आमकां यूज करपाक मेळना. पावस काबर जाता काय आमकां 6 म्हयने यूज करपाक मेळटा, पावसा यूज करपाक मेळटा. तुमी आतां लोक बद ना जाल्यार बी खंयच्यान वयता? आतां लोकांक आतां लॉंग काट वचपाक पडटा, मुंगला वयल्यान वचपाक पडटा. एम्बुलन्स बी येवपाक खूब त्रास जाता. म्हणजे ह्या वटेन आसल्यार बऱ्या पडटा. हे सायडीन आसलें जाल्यार मातशें बऱ्याक पडटा. गोमंतक टीव्ही खातीर भीमा पाटील.